म्हजी मोगाची गोंयकार भाव भयणां, दिसाचो व्हिडियो पळयतात ताका देव बरी रात दिवं, रातचो व्हिडियो पळयताय ताका देव बरी रात दिवं आनी दिसाचो पळयता ताका देव बरो दीस दिवं। म्हज्या मोगाच्या क्रिस्ती भाव भयणांक आमचें पवित्र पुस्तक आमकां क्रिस्ती धर्माक बरो स्वर्गार वचपाचो रस्तो दाखयता आनी आमी सगळे क्रिस्ती धर्मांनी हें पवित्र पुस्तक उगतें करून वाचूंक जाय आनी आमची क्रिस्तांवाची काजारां देव मंदिरांत जातात आनी इगोजांनी आमी देवाक भेट दिताय। पादविगाराचें आमी उतर आयकतात। जेन्ना पादविगार आल्ताराचेर आसता तेन्ना आमी तो एक मनीस कसो आमी पळयनात, आमी ताका लोभ घातलो म्हणटच देवाचो म्हणयारी जेजू क्रिस्त असो नदरे मुखार हाडून आमी ताजें उतर आयकोन मिसाक भेट दितात। जावं तो दुस्मान जावं कोणूय जावं तुजे सायडीन आसल्यार एकामेकाक शांती दिता तेन्ना आमी सगल्यांक शांती दितात मोगान। आनी मीस आयकले उपरांत आमच्या काळजाक संतोसकाय भोगता, दीस बरो वयता। कितले त्रासांनी खंयसरूच आमी त्रासान पडल्यात जाल्यार देवाचें उतर आयकतच जेजूचें आमी तोंडांत मांस आनी कूड आमी घेतली म्हणटच आमच्या काळजाक संतोसकाय भोगतात। आनी अशें हांव आयज सांगोंक आयलां म्हज्या मोगाच्या भाव भयणां, जायते भुरगे आतांचे आसात ते मोगान पडटात, मोग जाता मोबायला विशीं। मोबायल येवन आतां जायतें घडटा। आदीं शिकप नासलेलें मायक पायक बोट मारपाचें आसली, कोणें कितें सांगल्यार विस्वास दवरताली, थोड्यांक इंग्लीश कळो नासली। आतां सगळें मॉडर्न जाल्लें आसा। आदीं एका चेडवाक काजार कोत्ता देखून जाल्यार पयलीं माय पाय ते चेडवाचे माय पाय घरा हाडटालीं, उलयतालीं आनी उपरांत ते चेडूं मानलें म्हणटच काजार कोत्तालीं। जोत बा जायत्यो मागताले। आतांचे भुरगे म्हणटा मोगान पळय म्हण जोत नाका हें नाका सगळें आपूण कोत्ता म्हणटात, बरें आसा। आदीं घरा बी अशें आसलें, काजार एक फावट जाल्या म्हणटच घोव कितलोय सोरो पिवन बायलेक मारता जाल्यार फोंटांनी जावं कितें कितें पिडा पीड दिता देखून जाल्यार बायल सांगातान आसताली। रातच्या वेळार मारता बासून जाल्यार भुरगीं आसतना बासून भुरग्यांक घेवन शेजाऱ्यांगेर रावतालीं। रात केशी तरी ते शेजाऱ्यांगेर न्हिदोवन काडटालीं, कारण घोव सोरो पियेलोलो आसतालो। दुसऱ्या दिसा घोव बरो जातालो। म्हजे मोगाच्या गोंयकार भाव भयणां, देवाचें शिकोण भुरग्यांक शिकयतालीं। आंबोरी जाली म्हणटच आंबोरी कोत्तालीं, तेरसाच्या वेळार तेस कोत्तालीं। पूण आतां आतां तसलें ना। आदीं आमी सकाळ फुडें उठोन मांयचे सांगाताक चारांक उठोन शेतांत वयताले, दिवळे मारताले, फोंडटाले आनी ते उपरांत घरा येवन न्हांवन इस्कोलाक वेताले। देवाचें उतर आमच्या तोंडार आसतालें। पूण आतांचीं भुरगीं मोबायल मेवलो, मोबायलाची कोण एक चेड दिसती पडलें तेका चॅट केलें, इंस्टाग्रामाची आनी खूंय खूंय चॅट केलें, मोगान पडलें। तें चेड कोण कितें का तेगे बॅकग्रावंड कांय नाका आसता, तेगे चेड चेडूं आगे न्हवरे कितू जायन गेले, कितू जाणां न्हवऱ्यान सोडा वो चेड्यान कितू जाणां चेडवां सोडलें तें कोण चोयना. मोगान पळय काजार जाली, 7 वर्सां 8 वर्सां मोगान रावताय, काजार जाताय. पूण जायते फावट माय पायचोय गुन्यांव आसता. अशीं भुरगीं मोगान आसतात, मायक पायक खबर आसना, कॉलेजीन आसतनाच मोगान पडटात आनी माय पाय आपणागे पुतागेलो फुडार बरो जावपाक सदांच माय पाय आपल्या पुताक काजार करता. पूण जेन्ना तुका व्हंकल आसा म्हूण तूं मायक पाय सांगना, माय पाय बाबडी दुसऱ्या चेडूं आपणागे घराब्या सून करपाक तयार आसता, पूत मायक सांगना आपणागे व्हंकल आसता म्हणून. जेन्ना काजार कोत्ता, काजार जाता, भुरगीं जातात, खुशाल रावतात, बायल सांगता भुरगें जाता, देवान दिलें तुमकां आंज बडवो. पूण बायल इतली भांगार मनीस, देव भिरांतीची, तोंडांतल्यान वायट उतर येना, उतर मागचें पडटा. इतली बायल त्रास काडून काम बासून करून बायलेक फटोवन थोडी आसात गोंयकार भुरगे कुमाऱ्यांक फोन करता, सगळे अगत कुमाऱ्यां लागीं उलयतात, बायलेचें काळीज दुखयतात. हें आंकवार आसतना तुमकां सोबता, काजार जातूच भुरगीं जातूच हें तुमकां सोबना. म्हजो एकलो गोट इश्ट आसा, त्या इश्टाक हांव वळखता, ताका भुरगेंय आसा आनी ताका बायलूय आसा. काय बरी सोबीत दिसता, देवान आंज बडवो धाडलेल्या परी. ते आपणाची आंकवार आसतना माय पायच्या घरांत कितले खुशाल आनी दुडवांकार मनीस, एकदम भांगाराचें भुरगें. ताजे भाव ताजी जायती सेवा करताले, आंकवार आसतना कितलो मोग करताले. दूख म्हणलें ते बायलेन तागेली केन्नाच पडूंक ना. पूण काजार जातूच कसले घोव मेळ्ळे म्हणटूच बायलांच्या फाटल्यान धांवपाचे, तेन्ना घराबे पिड्ड्यार जातात. हांव व्हिडियो कोत्ता तो थोडे लंडन आसलेल्या मनशांक गोडी काळजाक लागतलो. ह्या म्हज्या व्हिडियोंत कोणाचेंच नांव ना. फेक आयडी घेवन हांगासर तुमी कॉमेंट केले म्हणटच तेन्ना तुमचें नांव घेवन तुमचो फोटो घालून हांव व्हिडियो करतलो. कोणाक काडला म्हूण कोण जाणा म्हूण फोगोच बरो राव, कारण हो व्हिडियो कोणाचेर काडला तो लंडन शारांत सगली खबर आसा. तोंड बंद करून अगोसो व्हिडियो पळय. भुरगीं तुगेलें भांगारा सारकें, भुरग्यान तुगेल्या एक टेडी बेर मागिलो, व्हडलो मोबायल गाडी कांय मागोना, एक टेडी बेर मागिलो. तो टेडी बेर तुज्यान एक 500 रुपयांचो हजराचो टेडी बेर भुरग्याक दिवंक घडना. कुमारी तुवें लंडन शारांत टेडी बेर घेवन गोंया वचोन कुमारी व्हरोन दिलो टेडी बेर. म्हणजे कुमारी व्हडली तुका, भुरगें व्हडलें न्हू. देवा लागीं भुरगें ना तेन्ना आंगोण करता वेलेंकीन सायबीन लागीं आनी कितू देवा बोली आंगोण करताय भुरगें फावो कर म्हणून. आनी भुरगें दिलें म्हणटच त्या भुरग्याक बरो रस्तो दाखोवपाक, मोगान वाडोवपाक तुमचो कायदो जावन आसा. पूण भुरग्यान टेडी बेर मागलोलें, भुरग्याक टेडी बेर दिवप ना. व्हडलें तेंच भुरग्यान सांगलो तेंच टेडी बेर घेवन गोंया कुमारी दिली. फाल्यां तुका कितें जालें, एक्सिडंट जायन पांयो मोडलो, बरो ना जायन हॉस्पिटलां पडलो, कुमार येवन कास्तीक काडटली, बायल काडटली न्हू. तुमकां मेटोवपाक जायते ट्राय केली, जायते कन्फेस केले तुमकां, कितें कितें केलें, तरी पूण तुमी गुन्यांव बोगसणें मागून हें आपूण केन्ना करचें ना म्हणून बायलेक सांगून तेंच परत परत करतात. पयले पाटी चुकलोल्या बक्षिता, परत परत बक्षी म्हणजे तो घातकी जुदास जावन आसा. तुमचे आतां डायवर्साचे पावले, बायलेक डायवर्स दिवपाक इतले तुवें हजार मोडले कुमारीक लागून. आनी तें आंकवार चेडूं आसा तें तुज्या मोगान आसा तें कित्याक चिंतिना तेका एक भुरगीं आसा आपूण दुसऱ्याचो घराबो पिसुडटा तूं खूद आपूण बायलेचो जावंक ना फाल्यां ते कुमारीचो कसो जातलो देवाक भियात देवाक भियात म्हाका जायते पाटी म्हणटा तुमी काजार जाव काजार जाव तुमच्या जिवितान वसल्यो आडकुळ्यो देंवचाराची तायण्यो आसतना तुमी दुसऱ्याक काजार जाव म्हूण सांगतात पयले आपूण नितळ जावात आपले काळीज नितळ करात ते उपरांत दुसऱ्याक सांगात अशें जायते घराब्यांनी घडटा तुका ह्या देवाच्या उतरांनी हांव सांगता आजुनूच टायम आसा एक पावट बायलेचे मनान राग भरोन तुजी वीट येवन आपल्या भुरग्याक घेवन सेपरेट रावले तेन्ना ते दिसा सान तुजें जिवीत कांट्याचें जातलें हो उगडास दवर कांट्याचें भीक मागतलो फ्रेंडां लागीं कोण कोणा लागीं पाद्री लागीं रेतीर करतलो वेलेंकीन सायबिणी कडेन मागतलो केन्नाच मेवचें ना तुमी अशें करतात तेन्ना आमचे असले पाद्री भाव तुमचेशी येवन तुमकां सजमणी दितात कारण तुमकां देवाची वळख ना तुमचे लागीं दुडू आसात खुशालकाय आसा सगळे तेन्ना तुमी सजमतात देवाकूच आपूण पडलो म्हणून भुरग्याचें चींत तुजें बायलेचें चिंतिना न्हू भुरग्याचें चींत तें फाल्यां वाडोन व्हडलें जालें म्हणटच तूं असलीं नाटकां करता तीं फाल्यां तुका तुजी भुरगीं पळयतलीं ह्या वेळार तूं फेक आयडी घेवन पळयता पूण तुजें कुसेंस येयना थंयसर कॉमेंट मारपाक ह्या वेळार म्हाका कोण कोण वेळार पळयता तें म्हाका सगळें दिश्टी पडटा सगळें दिश्टी पडटा तूं त्या उपरांत म्हाका फोन करतलो म्हाका खबर आसा फोन कर उलय सजमणी दिता तूं म्हजो बरो इश्ट म्हणून तुजें नांव घेयना देवाक आर्गां दी हांवें जायते विडियो असले केल्यात नांव घेवन केल्यात म्हाका नाका आख्खा संवसार भर लोकां मुखार तूं येयलोलो हो विडियो पळोवन म्हाका जायत्यो गाळयो मार तुजो राग कुडीन कितें आसा तो काड हो विडियो स्पेशल फकत तुकाच लागून हांवें काडला म्हजें कशें सांगता चुकता त्या मनशाक बरो रस्तो दाखोवपाक पूण तुका बरो रस्तो दाखोवपाक लंडन शारांत तुज्या घरा लागीं येवन तुका कन्फेस केलो तूं सजमोना तुका बायलांची चेडवांची आस आसा चींत थोडेशें उगत हें तूं दुसऱ्यागे चेडवाक वता तें चेडूं आपणागे माय पायगे घरां खुशाल सुखान आसलो भुरगें भावां मायक पायक सोडून गोवागे घराक येवन गोवागे घराचो मायचो सगल्यांचो सेवा करता आपणागे मायक पायक सोडून त्या भुरग्या तुमी रस्त्यार घालपाचें सोडून दिवपाचें डायवर्स दिवपाचो तुमी चेडे मनीस आसा ते अशें करीत चेडवाच्या घरांत रावपी आपणागे मायक पायक सोडून जालें आपणागे माय पाय घर दार सोडून तुमच्या घरांत येवन तुमचो माय पायचो कास्तीक काडटा त्या भुरग्याक तुमी एकोरी करपाचें हो क्रिस्ती धर्म आमचो हें शिकयता तुमकां दुडू आसात म्हणून गर्वान भोंवनाका तुजी बायल तशीच दुसऱ्याची बायल तशीच सेम सगळीं चेडवां तूं चिंत त्या वेळार आयज तूं आपले बायलेक करता असलीं नाटकां तुकाय भयण आसलेली आनी तुजी भयण काजार जावन कोणाल्या घराब्यांक गेलो आहा तुगलेय भयणी गे घोवान तुगलेय भयणी दाणायली डायवर्स दिवन तिगे घराको धाडवली तुका बरें दिसता आसलें तिगे भयणी कोणें केलें ही भाशेन तुका बरें दिसतलें जाल्यार तूं कॅश कोता आपणागे बायले ते रस्त्यार घालून आं चिंत ना कित्याक तें कोच्या आदीं 100 पाट चीत, एक पाट त्रासां पडलो न्ही सारको काबार जातलो। आयज तूं कुडीन बरो आहा, इतलें तूं जेयता, 10 20 तूं पारोटा खाता, ते हाल तुज्यान 2 यो 1 पारोटा खायच्या जावचो ना। देवाक भिये, आजुनूय चान्स आसा। कुमार पळय आसा ती सोडून दी आनी बायले सांगाता सदांकाल सुखान जिवीत सार। एक कुडी तुजी हातपांय भलाकी रगत शिजता शिरानू, गोठाय बरी आहा, तेका लागून तुका ती उमेद येता। जोडलो जोड सगली कुमारी आहा वयता, बायले कांय दिना। केसो फायदो तूं घोव आसो न्हू, इतू लाख जोड केसो फायदो? केसो फायदो? एक भुरग्या कितें मागलो तुका घेवपा दिवपा जायना। आमकां मरे कोणागेले भुरगीं आहा कितें दिवपा आमकां एक उमेद भोगता, आमकां खुशालकाय भोगता, कोणागेले भुरग्याक कितें दिवपा व्हडली ओर भोगता। आनी तूं खुद तिगले भुरग्यान तुका कितें एक बारकी वस्त मागिली जाल्यार ती दिच्या तूं हाड सोदता, कुमारी लाख म्हणपा तूं फुडें सोदता। हें तूं केसो जिवीत जियेता देंवचाराचें, ह्या सैतानाचें जिवीत जियेवपाचें बंद कर। आयज बायल आसून तूं सेपरेट रावता, भाड्यान दुसकोडी रुमार रावता, बायल एक कोणी रावता, भुरगीं बायले सांगाता रावता, तूं एकसूर रावता। कसो रावता, कितको न्हिदता, कित खाता, कित जेयता, न्हीद पडटा बरी? बायल सांगाता ना, भुरगीं सांगाता ना, कामां सांगिल्लें जाल्यार भुरग्याक उलोवपा तूं कोडे कांयच ना, एकसूर जिवीत जियेता। खुशाल आहा? केसो फायदो लंडना तूं लाख म्हूण वचोन लाख जोण, कितें फायदो आहा? न्हीद पडटा? खुशाल आहा? कुमारी गोंय आहा, कुमारी कोणा हाडल्या बाब ती तूं ह्या वेळार कांय नको जाणा। संवसारांत कोणाचेर विस्वास दवरपा जायना, अडगास दर। कॅमरा लायन दवरलो ना ती तिगे कुमारी खंयचे कडेन भोंवता, कितें जाता, कोणा बारा भोंवता चोयलो ना। मुगे उतरांचे तूं वायट दवर नाका, कारण आमच्या सपादरी भावांक उलोवपाक अधिकार आहा। जो कोण मनीस चुकता वायट करता त्या मनशाक आमकां शिकवण दिवपाक, बरो रस्तो दाखोवपाक। हांव पिलार सिमिनेरीन 1.5 वरस शिकलां, पिलार सिमिनेरीन 1.5 वरस शिकलां। पाद्रीपण म्हजे कुडींत आसा, पाद्रीपण म्हजे कुडींत आसा आनी हेंच पाद्रीपण जेजूचें उतर घेवन तुमचे मुखार येयलां। तुजें नांव काडिना, नांव काडली जाल्यार तुजी नांवाची घाण जातली। असो रस्तो तूं वांकडो तूं चलता जाल्यार दुसरो विडियो तुजो नांव घेवन येतलो। आयच्यानूय चेंज कर जिवीत। हेज फुडें दुसरो विडियो त्या चेडवाचो फोटो येतलो, जी तूं कुमारी पळय घेवन भोंवता ते फोटो येतलो। मुगे सगळे मनीस थिंगा ऑलरेडी गेले, सगळे हांवें रेडी करून दवरलो आहा। ते चेडवा एक्सपोज करतरी तेगे फॅमिली ओदा कळटले। म्हाका आजून खबर आसा तिगे मायन पायन तुका काजार केलोलो, तिगे अकल आहा म्हूण मायन पाय खबर नासली। जे दिसा तिगेलो माटू आसलेलो त्या दिसा तूं घर सोडून कुमार जीव दीत म्हूण ते वेंगोवपाक गेल्लो। तिगे माय पाय बाबडी आड्या वयर सगलो लोक तुका सोदूंक भोंवताले, तूं जीव दिवपाक गेलो पूण तूं हुंय तूं व्हंकल जीव दीत म्हूण तिगेली आंकवार आसतना ते यंग मान खंयचे कडेन झरीको आसलेलो, रातीको 12 वरांचेर येयलेलो। तेदना तरी तुमगेलें काबार करपाक जातालें। हे कोणागे चेडूं तुगे घरां येयले पळय न्हू तेगे तेन्ना सुटावी करूंक जातालें प्रोब्लेम। पूण हें तुमी कितें इतू तेंप 8 वर्सां 9 वर्सां जालीं मोगान, 8 वर्सां भुरगीं जालें, आयज उडगास येयलो तुका कुमारीचो। हे पळय हेळ कोता न्ही ते बरें न्ही। गांवां तिगेल्या सगळ्याक खबर आसतली। गोंया तुका बायलेन भितर उडयलो 1 म्हयनो भर, बक्षण दिन तुका सोडलो, बक्षण दिन तुका बायलेन सोडलो। आमकां केन्ना कशें आमकां दिमगान गुन्यांव बक्षण मागयलें, तरी पूण लंडन शारां येवन परत तूं आमकां करूं लागलो। बायलेगे बद्दिया दिसा तूं कितें म्हळ्यार डायवर्स पेपर दिता बायले, हो गिफ्ट म्हूण तुका म्हणजे कुमारी लागून. बायल डायवर्साची सायन मारपाक सोदताली. हांवें सांगिल्लें हात जोड पांय पडो, बायलेक उलयलें तिगेले हात जोड पांय पडो, रागा बारा कितें जाता मातशें टायम घेयात. बेश्ट्यो त्यो काजार जावच्या आदी 3 म्हयने पाद्री इगोजी चिटी वाचिना, बेश्ट्यो न्ही त्यो, ह्यो 3 म्हयने चिटयो वाचून दवरता इगोजी, कारण कोणूय तिगे व्हंकल आसलोली वो तिगे बॉयफ्रेंड आसलो तेका लागून कोणूय काजार हाडपा जाय, तेका लागून ह्यो चिटयो वाचून दिताय 3 म्हयने आनी त्या उपरांत मागीर काजार जाता. हें आमच्या पवित्र पुस्तकाचेर पुरयल्लें आसा. आल्तारा मुखार देवाक भास दितात, एकामेकाक विस्वाशी रावतली, सुखान तशें दुखान वांटो घेतली, आस आनी मोरो पुरयान गो बायलां सांगाताक रावतली, तुफान पासून येयल्या केन्नाच सेपरेट जावची नात म्हणून. पूण तुमच्या जिवितान पयलेंच तुफान आसलेलें आनी इगोजी लागीं तुमी भास दिवन मुदी घातली, फोटोयलो देवाक बायबलाचेर हात दवरून, ते सायडीन कुमारी दवरल्या देंवचारा वता आनी हे सायडीन देवा बोले बायले मुदी गायल्या. हें उतर कसलें दिल्लें तुमी? म्हज्या विडियोन वयल्यान तुका जाय तो घडये राग येतलो. हांवें तुका मोगान शिकयला, दुसरे पाद्री मातशी तापोन रागान उलोवंक ना, मोगान तुका शिकयला. पीटर दे फॅमिली म्हणटा काजार केन्ना जातलो काय म्हणून, तुजी बायल आसल्यार बायलेक म्हजे लागीं काजार कर, ना तुजी भयण आसल्यार भयणी लागीं काजार कर, पूण येता आसतना बायले मातशें सांग, एक 15 लाख म्हज्या नांवार दवर, एक 20 लाखाचो एक बंगलो दी आनी एक 2 गाडयो दी म्हणून. तुजेंच जिवीत चोय तूं, दुसऱ्यांचे वयर काडचे आदीं, दुसऱ्यांचे वयर काडचे आदीं. एका रुमान तुमी थंयसर लंडन शारांत रावतात, एक चिकन हाडटात, 7-8 जाण ते कोंबयेक गुडान रावताय तुमी, चिकन पातळ करून तें आटयन आटयन 8 दीस ते खाताय, पूण म्हणटाय तुमी आपण लंडन आहाय, लंडन लंडन आहाय. तुमी जेवणां खाणां पातिशेर जाताय मरे तुमी, सगल्यांकू म्हणिना, पीटर ते फॅमिली भाशेन म्हणटा, जेवणां खाणां पातिशेर जाताय. सोरपीच्या लोकांगे फ्रेंडां बोली वयताय, बॉटली तो बॉटली मिक्स करून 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 तो घरान पिताय. हाडले दिसा तूं म्हाका गुन्यांव बक्षोडे मागतालो, पांय पड म्हूण आपणागे फॅमिलीचो एक म्हजे विडियो. तुम गोंयच्या टिकेट काडपाक तुमकां अवकात आसना, तुमकां पयशे आसना, लोकांगे चेडवांक पयशे मागताय, बायलांक मागताय, लोकांक तोपी घालून येताय मरे, कासिनो बासिनो हेडो वयताय तुमी. हा, हें असलें जिवीत म्हजे असल्या पाद्रींचेर उलयलें तर जाल्यार जिवितान कश्टतले, जिवितान कश्टतले. देवाच्या मुण्याराचेर केन्नाच उलय नाकात. आयज हांव असो आयलां, असो तुका मोगान सजमायता. दुसऱ्याचेर उलयच्या आदीं 100 पावट चिंत. म्हाका काजार करपाक तुज्या नदरे म्हाका तुज्या जिवितान तसलें चेडूं आसचें ना. आनी तुवें जल्मान पासून चेडूं हाडलें जाल्यार त्या चेडवा लागीं तुवें म्हाका काजार करपाक तिगेली अवकाद आसची ना. कित्याक म्हगे लेवल, म्हगे स्टेटस हे संवसाराना आंज बडवो देवान म्हाका तयार करून दवरलो आसा. तो 2 वर्सां भितर आंज बडवो तुजे मुखार येतलो, तेसो चेडूं तुवें केन्नाच पळोवंक ना. आख्ख्या संवसाराक तेसो चेडूं तुज्या मुखार नदरे मुखार येतले. त्या चेडवा चोयनू तूं तिगे बायल भुरगीं देखून विसरतलो. म्हगे बायले पयलू घुंवळेन सारको फडफडेन जीव सोडटलो, तोंडांतल्यान लाळ गळयतलो. येसो चेडूं म्हगे नशिबान देवान रचलेलें आसा. त्या चेडवा पळयतच तूं सारको घुंवळेन जमनीर पण फड पडटलो, कोंबा वयतलो. पळय देवान म्हाका कसले चेडूं दवरलां, कसली बायल दवरल्या तो रचणार बाप जाणा. आनी इतलें मोगाळ भुरगें सारकें, काळजान सारकें साप सारकें हांव देवाचेर विस्वास दवरता. तुजे भाशेन लोकान सोयरीक हाडवली, मायन पायन केलो सोयरीक, तेसो कोन हांव म्हगे सोयरीक रचणार बाप डिसायड करता, जेजू क्रिस्ट डिसायड करता. आनी तेंच वरी हांव काजारी जिवितां पावल फुडें मारता. देखून आख्खो संवसार लोक म्हगा भाव भयणां, जावं हिंदू जावं क्रिस्तांव जावं मुस्लीम भाव भयणां म्हाका मान दिताय. आनी तेंचेच वरवीं आयज हांव ह्या संवसारांत आसा. आख्खो संवसारभर लोकांनी म्हाका मानून घेतला. ह्याच कारणा लागून ह्या भुरग्या लागून हांव येयल्लो. इतल्यान काळजानसान देव बरें कर म्हूण तुमकां. देवान तुमच्या जिवितान मिरिकल करूं. सायबिणी माय. ही जावन आसता आमची जेजूची आवय सायबीण माय जावन आसता. तिज्या सांगाताक जेजू क्रिस्त आसा. जेजूची आवय तुमी एका पळयत आसतना सेपरेट नांवान वळखतात, पूण फायनली जेजूगे दोनी जेजूगे आवयूच आवयूच. सायबीण एकूच आसा, पूण सायबिणीक जायत्या नांवांनी पाचारतात. आनी ही सायबीण म्हज्या सांगाताक सदांकाल आसता. ही तुमच्या घराब्याचेर तुमचेर बेसां घालून तुमकां सगल्यांक सुखान दवरतली. आनी जो तुमचो डायवर्स जावचो आसा तो बासून पयस जातलो आनी तुमकां नवें जिवीत मेळटलें. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus.